आरोग्याकडे कुटुंबाकडे तुझी पूर्ण कुटुंबाकडे मूल्यांकन सभागर तिथं 1 मिनिट हो मला रुपये घाई करता आरोग्य दिन हालत दिन हांव आत्माराम आरोलकर या देवस्थानचा सध्याच्या टर्माचो अध्यक्ष। ही माझी सगळी कार्यकारी टीम आहा। आज आमच्या देवाचो हांगासर मूर्ती प्रतिष्ठापना दिवस आमी साजरो करता। 1965 वर्सा ह्या देवस्थानची स्थापना जाल्ली तेन्ना एक ल्हानशें मंदिर हांगा आसलें। आज सगळ्या भक्तजनांच्या आनी सगळ्या आमच्या कमिटी मेंबराच्या आनी प्रयत्नांनी आनी देवाच्या आशिर्वादान आयज हे भव्य अशें मंदिर हांगा उबें रावल्लें आसा। तसोच आमचो सभागृह हांगा कार्यरत आहा। वार्षिक जो आमचो जत्रोत्सवाचो कार्यक्रम आसता तो 4 दिसाचो आसता आनी पयल्या दिसा देवाचो प्रतिष्ठापना मूर्ती प्रतिष्ठापना दिवस आसता। दुसऱ्या दिसा प्रमुख जत्रोत्सव आसता। तिसऱ्या दिसा घाटेश्वर नगर तर्फे वार्षिक सत्यनारायण महापूजा आसता आनी चौथ्या दिसा सिद्धिविनायक रिक्षा स्टँड म्हापसा यांच्यातर्फे सत्यनारायण महापूजा जाता। आनी ह्या धार्मिक कृत्या बरोबर विविध करमणुकीचे कार्यक्रम सुद्दां हांगा आसतात। त्या निमतान आज रातचो नाट्यप्रयोग आसता। दुसऱ्या दिसा पार्सेकर दशावतारी जे वेंगुर्लाचे आहा त्यांचो पौराणिक नाट्यप्रयोग आसता। तशेंच इतर दिसा सुद्दां नाट्यप्रयोग ऑर्केस्ट्रा जावं इतर करमणुकीचे कार्यक्रम हांगा आसतात। आजच्या दिसा महाप्रसाद आणि तसेच घाटेश्वर नगरची जी पूजा आसता त्या दिसाय महाप्रसादाचो कार्यक्रम आसता आणि दिसभर भक्तांची हांगासर दर्शनाक देवाच्या अशे लोक येत असतात आणि हो देव नवसाक पावणारो देव असल्या कारणान भक्तजण हांगा आपले नवस जे आसा ते देवा कडेन आंगयतात आणि त्यांचे पूर्ण जाल्या उपरांत ते परत देवा कडेन हांगासर आपलो उपकार मानपाक येतात। तशेंच हे जागृत देवस्थान आसा आणि वेळोवेळी संकट प्रसंगी देवाचे दर्शन विविध रूपांनी लोकांक जाल्ले आसा आणि काही भाविकांनी तर आमकां येवन हांगा आपले अनुभव सांगलेले सुद्दां आसात। अशें जागृत देवस्थान जे आसा हो आमचो जो घाटेश्वर देव आसा हो राखणदार आसा आणि सगळ्या खोर्ले गांवाचेर तेजी कृपा आसता आनी सगळ्यांची राखण करता। आणि जो आमचो उत्सव आसा ह्या उत्सवाक 4 दिसां मेळोन हजाराच्या संख्येन हांगासर भावीक येतात। नमस्कार, हांव श्री देश किनळेकर ह्या देवस्थानचो सचिव जावन आसा आणि आमची संपूर्ण टीम समिती हे आमच्या बरोबर काम करता। आमच्या अध्यक्षान सांगला त्या प्रमाणे हो उत्सव जो श्रीदेव घाटेश्वर देवस्थानचो उत्सव आसा हो 4 दीस चालू आसतलो। आयज वर्धापन दिन, फाल्यां जात्रा, मागीर घाटेश्वर नगराची पुजा आणि नंतर सिद्धिविनायक रिक्षा स्टँड तर्फे जी म्हापशेची आहा पळय त्यांची पुजा आसता। चड सांगपाचें म्हटल्यार हे जो देव आसा तो सगळ्यांक पावल्लो आसा आणि श्री बोडगेश्वर आणि घाटेश्वर हे दोगूय जाण भाव जावन आसा आणि हो देव सगळ्याकूच पावता। जेन्ना जेन्ना लोक भक्तगण ताका हाक मारतात, उलो घालतात तेन्ना तेचेर अवश्य म्हणजे तांकां तेचेर हात धरून तेंचे जे आपले काम जे मागले ते पूर्ण करता। हांव समस्त खोर्लेकारांक, म्हापशेकारांक आणि तशेंच समस्त गोंयकारांक श्री देव घाटेश्वर देवस्थानचे जत्रोत्सवाच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता। धन्यवाद।
त्या घाटेश्वर देवस्थानाच्या जात्रे खातीर हांव सगळ्या म्हापशेकारांक उनवनीत परबी दिता. त्या भायर नव्या वर्षाचे शुभकामनाय सगळ्यांक आनी देवळाचे बरे उदरगत जाले हांगा. हॉल आनी बाकीचे सगळें जालां तशेंच फुडें जावचें म्हणून मागता. थँक्यू. देव घाटेश्वराच्या जात्रे निमित्तान सगळ्या गोंयकारांक एक शुभेच्छा दिता. तशेंच ह्या जागृत देवस्थान आसा हे जागृत देवस्थानाचो सगळ्या लोकांक आशिर्वाद मेळचो ही घाटेश्वरा कडेन कृपा आसा. देव बरें करूं. श्रीदेव घाटेश्वराचो आज वर्धापन दिन 16वो थाटामाटान साजरो जाला. धार्मीक विधी प्रमाणे सगळे केल्लेले आसा. घाटेश्वराच्या कमिटीचे हांव सर्वप्रथम अभिनंदन करूंक सोदतां की तेंच्यांनी एक घुमटी आसली हांगा. ह्या घुमटीचें स्वरूप आतां भव्य मंदिरान जालां आनी आतां AC हॉल तेंच्यांनी बांदलेलो आसा. तशेंच हांगा वयर हांगा ओपन एअर थिएटर तेंच्यांनी केल्लेलें आसा. ताका लागून सगळ्या कमिटीचे आनी जे देणगीदारांनी सहकार्य आर्थीक सहकार्य केलां तेंचे सगळ्यांचे हांव आभार आनी अभिनंदन करतां. देव घाटेश्वर तेची महिमा ही मोठी आसा. हांगा खोर्ले तेजी नगर प्रदक्षिणा जाताली आनी लोक प्रत्येक आपल्या घराच्या भायर एक विडीचो कट आनी एक पाव दवरताले आनी दुसरे दिसा पळयत जाल्यार थंय ते नासताले आनी लोकांची भावना आसताली की हे घाटेश्वरान येल्लेलें आसा आनी ते तेका पावन जाल्लेलें आसा. हांगा लोक येता बुधवार आयतार आनी आपलो नवस हांगा मागता आनी तो नवस फेडपाक मागीर परत दुसऱ्या आयतारा येता किंवा जत्रोत्सवाक येता आनी लोकांचे आज पर्यंत गारणे घातलेले आहा ते पावन जाल्लेले आसा आनी ताका लागून आज मोठी ह्या देवाची महिमा वाडत आसा. संपूर्ण गोंयचे लोक आनी चेडवां जी लग्न जाल्लीं आहा ती मुद्दम करून ह्या जात्रे दिसा येतात आनी तशेंच घाटेश्वराची बोडगेश्वराची जात्रा सोंपल्या नंतर हांगा पुजा बांदली वयता सत्यनारायणाची आनी ब्राह्मण भोजन बोडगेश्वराकडे केलें वयता आनी तेच्या नंतर हांगा जत्रोत्सवाची सुरवात जाता. तशेंच खोर्ले वासीय गोंयची सगळी जनता आशेन ह्या श्रद्धास्थान हें जें आसा ताका लागून भावीक आपले हांगा येतात आनी आपले गाराणे घालून आपली मनोकामना तेच्या समोर दवरता आनी ती तेंची पूर्ण जाल्लेली वयता. लोक कोण अभ्यास करता कोण लग्न जायना तेंचे कार्य जाल्लेलीं आसा आनी अशें करून हळू हळू ह्या देवाची महिमा वाडत आसा दिवसान दिवस आनी आतां हजारो लोक भावीक सांचे परत फाल्यां जत्रोत्सवाची सुरवात हे मोठ्या संख्येन लोक हांगा येता दर्शनाक आनी आपली समस्या आपले जे कितें आसा म्हणणें ते तेज्या फुड्यान दवरता आनी आज पर्यंत ती तेंची पूर्ण जाल्लेली आसा. ही ख्याती अशीच वर्षानुवर्ष वाडत वयची आनी हो जत्रोत्सव मोठ्या स्वरूप ते धारण जावचें ही कामना करून हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आनी सगळ्या जनतेक आव्हान करता की फाल्यां जत्रोत्सवाक तुमी मोठ्या संख्येन हांगा येवचें आनी आपली सेवा हांगा रुजू करची. धन्यवाद. आयज आमची ही घाटेश्वर देवस्थानची जात्रा पयली बोडगेश्वराची जाता तशेंच बोडगेश्वराच्या उपरांत हांगा आनी आयज आमी पळयला बोडगेश्वराच्या जात्रेचो हे खुबशे वाडलेले आहा 10 दिसाची 15 दीस. तशेंच हे देवस्थान हो आमचो हे वाडत आहा हो उत्सवूय वाडत आहा आनी हांवें पळयला हांगा एक कमिटी आहा ती बरें काम करीत आहात. हॉल हे ते देवाची उदरगत बरी जाल्ली आनी हांगा लोक श्रद्धेन येता आनी श्रद्धेन येयल्या कारणान देवूय पावता. तेंची कितें मनोकामना आहा ती ह्या देवा कडेन येवन पांयां पडले जाल्यार पूर्ण जाता. देव हॅपी जात्रा.
जेवलो जेवलो गेला बा आता जेवण चाललं करा ऐका राहा बरं तू आयतार हय 26 तारीख किती उलयता जात्रेचे हॅलो माझें नांव कनयत पांडू तामणगांव कांय सुजो आनी ह्यो आमच्या घाटेश्वर देवस्थान कित्याक आमकां कांय सुजान फक्त म्हापसा येवचें पडटा येयल्ल्या बरो आनी घाटेश्वर आमचो चडांत चड बरो तशेंच हांव सगळे देवा कडेन मागता की घाटेश्वर हो राखणदार आनी तशेंच आमचे कांय सुजे आस्को हे सगळे इकडसून वयता आनी तांकां सगळे सांबाळून घेता थंय